जेजूक आमी सगळीं नमस्कार करुया. सगळीं आमची चिंतना आनी भावना ताका समर्पुया. ताच्या पांयां तळा दवरून ताणें आमची काकलूत करची. ताणें आमकां सुटका दिवची. ताणें आमकां भितरल्यान जें चलता थंयसर आमकां शांती हाडची. म्हणून आतां आमी आमचे दोळे ताचेर लावन हो वेळ सारया. जितले आमी ताका पळयता तितलो तो आमचे सवें खोलायेन आमची मनां आमची काळजां उजवाडा येतलो. जें वायट आमचें सवें रुजलेलें आसा थंयसर आमकां नदर मारूंक तो मदत करतलो आनी हे मदतींतल्यान आमकां तो कशे भाशेन सुटका दिता तें दाखयतलो. आमी आतां गायन करून ताका भोजया आनी ताका आमचें जिवीत समर्पुया. वै जेजू, तूंच म्हाका शांती हाडूंक शकताय. तूंच म्हाका सगळें बरेंपण दिवंक शकताय. हांवें सगळे स्वास्थेचेर हें सगळें बरेंपण सांसपिलेलें आसा पूण तें म्हाका मेळोंक ना. थंयसर हांव फसलीं. तो देवाचें उतर स्तोत्रांतल्यान अशें आमकां आमची मनां चिंतनां थिरावंक संदी दिता. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें तें कर. देस भोगूंक आनी शांती जिवंक तुका मेळटलें.
सर्वेस्परा सोवें आसूं सगलो तुजो संतोष तुजें काळीज आशेता तितलेंय तो तुका दितलो. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत घाल. ताचेर विस्वास दवर, गरज तें तो करतलो. तुजें बरेपण उजवाड त्या दिसा परी उदेतलें. तुजें प्रमाणीकपण दोनपाराच्या वोता वरी परजळटलें. वायटाक पाट कर, बऱ्या करण्यांक लाग. सासणांक तोखता तसलें तुका ठिकाण मेळटलें. कित्याक बरें तें सर्वेस्पराक मानता आनी आपल्या भोगतांक तो कदींच सोडचो ना. बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. आकांताच्या वेळा तो तांचो आलाशिरो. सर्वेस्पर तांकां आदार दिता आनी सोडयता. आपणांक शरणा येता म्हूण तो तांकां निवारता. जेजू, ही स्तोत्रांतलीं उतरां आयकून खरेपणी म्हजो आत्मो तुवें उबारलोय. निराशेपण पयस जालेलें आसा. तुजी कृपा म्हजें सवें वावरूंक लागलेली आसा आनी तुजे कृपेक लागून म्हजे दोळे उक्ते जावन तुजे गोठायेन
तुका हांव सहकार करूंक लागली. जेजूचेर आमचे दोळे आसात म्हणटोत ताची कृपा आमचे सवे भितरल्यान आमकां पेकोवणी दिवंक लागतली. जे कुडीचे सांदे पिडेंत आसात थिंचोर ताची कृपा वचोन त्या जाग्याक सुटका मेळो म्हूण तुमी तुमच्या चिंतनांनी त्या बागांत जेजूक घेयात आनी तो आमकां पेकोवणी हाडटलो. प्रत्येक सुस्कारांत जेजू थंयसर येतलो. सुस्कार भायर सोडटना बरें आनी वायट थंयसर आसा तितलें जेजू सवें दवरात सुस्कार भायर सोडटना आनी हे परी तातूंतली तो आमकां मेकळेपण आनी सुटका दितलो. हे परी आमी पेखोन येतल्या आमकां ताची भलायकी मेळटली. सर्वेस्पोर कोनवाळो आनी माय मोगाचो म्हणून आमी सगळीं जाणां पूण आतां ताका अणभवया. ताचेरूच दोळे लावन तुमचेंच जिवीत तो कशे भाशेन खुशालकायेन भरून तुका आनंदीत कोत्ता तें पळोवंक लागात. आमी तर सत मानीत जाल्यार आमच्या विस्वासा प्रमाणे तो आमकां सगळें बरेंपण फाव करतलो म्हणून कितलेच फाटी ताणें आमकां दाखयलां आनी शिकयलां. तें आमी आपणावया आनी ह्या वेळार आमचें जिवीत खरेंच जेजूच्या ताब्यांत करून ताका आमी महिमा हाडया. वोत जावन आसा जिवंत जेजू आनी तो सगळें जाणो आमच्यान ताका फुटोवंक जायना. तो ह्या संवसारांत आसा, सगळ्या जाग्यांचेर आसा, सगळ्या मदें तो जियेता. ह्या विस्वासान ह्या बोरवाशान ताचो मोग आमी अणभवया. तो सदांच आजीर आसा म्हणून आमी अदीक आनी अदीक गोठायेन बरोवन येवया. पेकोवणी आमी अणभवया आनी आमचें जिवीत जेजूचेर आमी थिरावया.
Господь куда мука, Ty varulam sobava, Soy borde vishoy lina, Priti chababa amsha, Soy divon utaktasha, Morgoton kalzatona, Onuya vakanuya, Upsolya tachimono, Mogacha bovin atmya, Samsarko kalge poda, Manilya sasna sasna. Amen. Tuen tanka sorgin so uno diloi. Soglia swadaco ulata, Maguya. Deva, एका ओजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तो तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फाव कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. Amen. Page 13, A26. Sogliami ektai sauya, Sogliami lagi sorya, Donya devak vakanuya, Anondam so nakasoya, Taranatu kodap donya, Jivitatu sorudonya, Amka murgyang tuvatakoy, Tuja rajan vorun pavoy. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी जेजूच्या काळजाची आठवण करता. प्रवेश गितान अशें म्हणलेलें आसा, ताच्या काळजाचे ओथरेक संस्थेचे संस्थीक तोखतात,
तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो आनी दुकाळाच्या काळार तांकां जिवंक दितलो. आमी ताची उतरां मनान दवरया, काळजान धरून ताचेर नियाळ करया. तो आमकां मरणांतली सुटका दितलो. भिवू नाकात. तुमची खाजगी मागणी तें आसा ती मनान धरात. आनी ह्या मिसाचें जें खेरीतीन तें आसा तें मनान धरून आतां पयले सुवातेर देवाचें आमी बोगसणे मागया. देवान आमकां कारबारी केलेले आसा. हो कारबार तुमी घरांनी पाळटात. तुमी तुमची जबाबदारी घेतलेली आसा. तुमी बरें पळय तें दुसऱ्यांक शिकयतात, भुरग्यांक, घरच्यांक. तो तुमकां शबासकी दिवंक जाय. पूण आमी चुकता. कित्याक जेन्ना दुसरीं आयकोना सारकें करिना तेन्ना आमी आबोलार जाता. कित्याक तीं बरें करिना म्हणून, ताची खास तांकां लागतली म्हणून आमी आबोलार जाता. आनी तेन्ना देंवचार आमकां आपल्या ताब्यांत करता आनी आमी मागीर पातकान पडटा. कितें ना कितें म्हणूंक लागता. कित्याक राग येता आमकां आनी शिजता आमी. अशें जाता न्हय. तो देव आमकां ती सगळीं पातकां बोगशिता. आनी तितलेंच न्हय, आमकां तो भितरल्यान पोत्तून घडून आमकां ताची सारकी करूंक तो आवडटा. ह्या वेळार हात जोडया, दोळे बंद करया आनी काळजान थावन ताचें बोगसणें आनी एकामेकाचें मागया. बरेंच करूंक आमी आवडटा, पूण शेवटी आमी वायट करता. हें पातक आमचें सोरशिल्लें काड. म्हणून आतां सगळीं जाणां बरोबर म्हणया, हांव पातकी सोर पोदेतात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागून हो आशिर्वाद घेवया. सोर पोदेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. भोव कोणवाळे बापा, तुज्या पुताच्या काळजाच्या सुगणांनी आमकां वाडय आनी त्याच काळजाच्या ओत्रेकांनी आमचीं काळजां पेटय. अशें आमचीं काळजां जेजूच्या काळजा सारकीं जावन आनी ताचे सासणीक सोडवणेंत आमकां वांटो मेळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूचें उतर आतां आमी चीत दिवन आयकुया. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्ताचे मुन्यारी आनी देवाच्या गुटाचे कारबारी कशे मनशांनी आमकां लेखचे. कारबाऱ्या सोवें हो गूण गरजेचो. जण एकलो कारबारी विस्वाशी जावंक जाय. तुमी व मनशाचे खंयचे न्यायसोबे म्हजी न्हीद केली जाल्यार हांव कसलीच पर्वा करिना. म्हजी न्हीद हांवूच पर्यान करिना. म्हज्या अंतस्कण नितोळ आसा, पूण हाका लागून हांव निरपराधी म्हूण समजना. म्हजी न्हीद करपी एकलोच सोमी. म्हणटच आदी फुडें सोमी हे पर्यान कोणाचीच न्हीद तुमी करूं न्हय. तेन्ना काळोखांतले गूट तो उजवाडा हाडटलो आनी मनशांच्या मनांत लिपून आसलोल्यो येवजण्यो उगडाप्यो करतलो आनी तेन्ना देव जण एकल्याक फावो ती शाबासकी दितलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. म्हणुया, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें तें कर. देस भोगूंक आनी शांतीन जिवंक तुका मेळटलें. सर्वेस्परा सोवें आसूं सगलो तुजो संतोश. तुजें काळीज आशेता तितलें तो तुका दितलो. जबाब.
बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. तुझें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत घाल. ताचेर विस्वास दवर, गरज तें तो करतलो. तुजें बरेंपण उजवाड्या दिसा पोरी उदेतलें. तुजें प्रमाणीकपण दोनपारच्या वोता वरीं परसळटलें. सबाब, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. वायटाक पाट कर, बऱ्याक कोण्याक लाग. सासणाक तोखता तसलें तुका तिकाण मेळटलें. कित्याक बरें तें सर्वेस्पराक मानता आनी आपल्या भोगतांक तो कोदींच सांडचो ना. सबाब, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. आकांताच्या वेळा तो तांचो आलाशिरो. सर्वेस्पर तांकां आदार दिता आनी सोडयता. आपणाक शेरनां येतात म्हूण तो तांकां निवारता. सबाब, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड म्हणटा सोमी. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फारिजेवांनी आनी धर्मशास्त्रांनी जेजूक म्हणलें, जुवांचे शीस आनी तशेंच फारिजेवांचे भोवून भोवून उपवास आनी मागणी कोत्तात, पूण तुजे शीश खावन पिवन आसात तें कशें? आनी जेसून ताका म्हणलें, न्हवरो पावणे बरोबर आसतना तुमच्यान ताका उपवास करूंक लावं येता. न्हवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरचे दीस येतले, मागीर ते दीस येतोच ते उपवास करतले. अशी एक वापर घालून ताणें ताका सांगलें, कोणूच पोरण्या आंगोस्त्राक कोपो मारूंक नव्या आंगोस्त्राचो कुडको पिंजून काडिना. तशें केल्यार नवें आंगोस्त्र पिंजलें तें पिंजलें, त्या भायर ताचो काडलोलो कुडको पोरण्या आंगोस्त्राक सोरी जावचो ना. आनी कोणूच नवो सोरो पोरण्या बुडल्यांनी भरिना. तशें केल्यार नवो सोरो बुडलीं फोडून उडयतलो आनी ओतोन वेतलो आनी बुडल्यांचोय इबाड जातलो. पूण नवो सोरो नव्या बुडल्यांनी भरूंक जाय. आनी पोरनो सोरो पिवन आयलोल्या कोणाकूच नवो सोरो रोखडोच बरो लागना. पोरनो सोरो अदीक बरो अशें तो म्हणटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाळी तुका क्रिस्त. दोन वस्तू आमी मनांत दवरया. पयलें म्हणजे आमी सगळे कारबारी. मुन्यारी आमी, पूण कारबारी म्हणजे आमकां जबाबदारी दिलेली आसा. आमी खूब पाटी आमची जबाबदारी पाळिना, दुसऱ्यांचेर लोटून उडयता. जेन्ना आमी जबाबदारी पाळटल्या तेन्ना आमचे मदें एक मॅच्युरिटी येतली आनी खरेपणी मॅच्युरिटी येता. नाल्यार आमी बेश्टेच वयल्या वयर तरंगता. हाका लागून आमचें जिवीत जेजूचेर थिरायलेलें नासता, ओहिंचे वस्तूंचेर, ओहिंच्या एका मुद्द्याचेर.
ताका लागून जितले आमी आमचें जिवीत थिरायतले हांव तेन्ना की आमकां खूब गोठाय येतली उर्बा येतली आनी आमी सगळो वावर सुटसुटीत करूंक लागतले हांव कित्याक जेन्ना आमी हे भाशेन पाळां भितर घालूंक लागता त्या वावरांत वो कामांत वो चिंतनांनी वो अभ्यासांत तेन्ना तें मागीर आमकां अदीक आनी अदीक दाखोवंक लागता एके वतीन पवित्र आत्मो आमकां दाखयता पूण हे भाशेन वायटूय आत्मो आमकां दाखोवंक लागता जेन्ना आमी वायट करूंक लागता तातूंत आमी थिरायता तेन्ना आमी सगळें वायट करूंक लागता हें म्हणणें तूं बरें कारबारी न्हय पूण कारबारी तर आमी बरे कारबारी जावंक जाय जाल्यार आमी मुण्यारीय जावंक जाय देवाचें उतर आमी परगटूंक जाय आतां कोण हांगसर म्हणून तूं ताका नीत करून दाखयतलो फकत देव जाणो म्हणून पावलू सांगता दुसरें म्हणचे आमी कोण आमी देवाचीं भुरगीं न्हय पूण देवाच्या भुरग्यां सारकें आमचें जिवीत जियेना जियेत तर दर दिसा त्या जिवितान नवे नवे आमी अणभवतल्या आमचे मदीं कितें जाता आदलेच भाशेन आमी जियेत आयिल्ले आसा आनी हाका लागून आमी निराशे आसा ना नव्या भुरल्यांनी नवो सोरो नव्या भुरल्यांनी भरूंक जाय दर दिसा आमचें जिवीत नवें नवें जायत येता एक पाटी आमकां न्हीद पडली आनी उठल्या की ना आमी तीं आदलीं मनशां न्हय आतां आमी नवीं मनशां आनी जेजू आमकां दर दिसा आपलें उतर अदीक आनी अदीक उगडापें कोत्ता आनी तो आमकां नवी वस्तू सांगता आनी शिकयता ते भाशेन आमचें जिवीत जावंक अशें जालें की ना आमी उर्बेवंत जावंक लागतले एका सांताची आयज तुमकां खबर सांगता 17 वर्सांचे आसतना ते मेले पूण 7 वर्सांचे आसतना ताणें आपलें जिवीत सगळें जेजूक भेटयलें आनी तें उपवास आनी मागणें करीत आसलें हे भाशेन ताणें आपलें जिवीत जेजूचेर थिरायलें उपवास कित्याक सगळे वस्तूंक चिटकोन रावन आसतना जेजूकूच चिटकोन रावंक ताका ही संदी मेळ्ळी असल्या मागण्यांतल्यान उपवासाच्या आयज तेंच आमकां सांगलां न्हय फारिजेव हेर उपवास करता पूण तुजे शिस्त कित्याक करना कित्याक ते न्हवऱ्या बरोबर आसात आनी जेन्ना आमी देवा बरोबर आसता तेन्ना आमकां बाकीचें सोंपेपणी सोडून दिवंक जाता आमी कित्याक तसली मागणी करता हिंचेच वस्तूक चिटकोन रावना जावच्याक हो हेतू आमी मनांत धरूंक जाय मागीर आमच्यान भितरल्यान देव आमकां सांगता पळय ते प्रमाणें करूंक जातलें नाजाल्यार ही पळय हिंचोर आमी चिटकोन आसा त्यो वस्तू आमकां कंट्रोल करता आमी तांचे गुलाम जाता ते आमकां सगळें दाखयता कितें करूंक जाय पळय तें म्हणून ते भाशेन आमी बरे कारबारी जायना म्हणटच आमी जेजूक हेकोटून रावंक जाय म्हणटच तें कितें जालें हें पळय भुरगें आसलेलें 7 वर्सांचें रोज ताणें आपलें जिवीत 10 वर्सांचें आसतना एका तिसऱ्या म्हणून तूं संस्थेन सांत फ्रांसीस आसिसीच्या प्रवेश केलो म्हणून ती मोटवाशी न्हय भायरूच आसात 3rd ऑर्डर म्हणटा तांकां आनी ते भाशेन रावन 10 वर्सांचें भुरगें तें सगळ्या जाणांक शिडकावंक लागलें विथेरबो म्हणटा पळय त्या गांवांत पाप सायब रावतालो तो तेन्ना रोमाक नासलो पूण थंयसर आसलेलो आनी फ्रेडरीक दुसरो जर्मनीचो तो राय आसलेलो ताणें सगळें आपल्या ताब्यांत केल्लें आनी इगोर्जेक पर्यंत तो म्हणून दामून दवरतालो तिणें सगळ्या जाणांक सांगलें तुमी पिराचीत करात आनी हे गोठायन ताचें मानी नाकात पाप सायबाचें मानात आनी तिचे सवें खूब मिलाग्री जाताल्यो लोक तिचें आयकोंक लागलो आनी हे भाशेन ते मातशें भियेले तिकाच काडून उडयली आनी तिच्या घोराब्याक ती दुसऱ्या गांवांनी वचोन ते भाशेन करूंक लागली थंयसर एकली बायल आसलेली ती एक गाडीन आनी ती सगळ्या लोकांक बोन कोत्ताली म्हणटच हिणेन कितें केलें हिणेन उज्यांत 3 वरां सारलीं कांयच तिका जावंक ना आनी हे भाशेन तिणेन
म्हणून हितून सगळ्या जाणांक सुटका दिली तिचे उद्देशीन तिच्या मागण्यांतल्यान तिच्या कोरण्यांतल्यान कित्याक देव तिचे सोबें सदांच आसतालो ताका लागून तशें जालें तें आनी सगळ्यांक नपयत जालें दुसरें तिचें ते गाडिनीचें आनी सगळीं जाणां पाप साहेबाक मारूंक लागले तिणें मागीर कितें सांगलें जाणां 10 दिसांनी तो पातशाय रे मोत्तलो आनी 10 दिसांनी तो मेलो तेन्ना की ती पोत्तून वितेरबोक आयली तिका भायर घातलेली न्ही ती पोत्तून आयली आनी तिणें म्हण 16 वर्सांची आसलेली तिणें प्रवेश मागलो पो क्लेज म्हणून आसा एक मोटवाशी ग्रूप सांत फ्रांसीस शावेराच सांत फ्रांसीस आसिस्तोच आसलेलो पूण तिका परवानगी दिली ना म्हणटच तिणें कितें केलें वचोन वितेरबो पळय एक थंयसर धाकटुली रुमांत आपलें जिवीत सारूंक लागलें पूण तिका आज बोड्यान सांगलें की तूं मोत्तगूच तुका थंयसर प्रवेश मेळटलो आनी तशें जालें 17 वर्सांची आसतना ती मेली आनी मागीर तिका पाप साहेबान ते कोयेंतान पुरूंक लायली हे भाशेन तिचें जिवीत जालें भयणीनो आनी भावनो आमचें जिवीत जितलें आमी जेजू बरोबर जियेता तितलो देव आमकां आपलो कारबार आमचे सोबें सोंपयतलो आनी तो कारबार आमचे सोबें घडोवन हाडटलो आमी सगळीं जाणां तेच भाशेन वावुरता पूण हें मातशें एकदम स्पश्ट जावं न्ही जितली आमी जेजूक एकवटान रावतले तितली आमकां भितरल्यान स्पश्ट जातलें ताचो कारबार कसलो आनी कशे भाशेन तो आमचे सोबें करूंक सोदता पळय तो आमचे मदीं कसलो गूण आसूंक जाय खालतेकायेचो जशे भाशेन सायबीण म्हणलें ही आसा हांव सर्वेस्पुराची चाकर जावं म्हजे सोबें तुज्या उतरा प्रमाणें तर ह्या दिसांनी आमी तिची नोयनां कोत्ता तिचो जल्माचो दीस आमी समोरुमतेल्या तर आमी तिचे कडेन ही विनंती ही कृपा मागया सगळीं जाणां हात जोडया दोळे बंद करया पाट स्ट्रेट दवरया प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता सगळें आमचे भितर हात दितलें जेजू सोबें आसा जेजूच्या नांवान तें भायर काडया आनी आमकां तो सुटका दितलोच भितरल्यान आमी नितळ निर्मळ जावंक लागतले आनी ताचें आसप जें आमचे भितर आसा तें उदीक आनी उदीक वाडटलें आनी आमी ताचे सारकीं परजोडीत जावंक लागतले बरो कारबार तो आमचे सोबें करतलो आमी संतोशान बसतले आनंदान जियेतले आनी सगळें बरेंपण दुसऱ्यांक आमी उतरांनी कोन्यांनी आनी चालींतल्यान दाखोवंक लागतले ह्या वेळार संवसारा पासून आमी मागया सोर पोदेदार आनी काकळुत्सरा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं ओप्रोमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतलें पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतान ती कोणवाळायेन आयकून घे यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशीं येता हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक हे गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन Page 36, C19. Suka fula goște carte, heți am gele cine vate, hata mapa pe tuca, unia ani soria vangda. Eșe ami somorbita, pe tu madun che murmata.
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदेदाद देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. भोव दोयाळ बापा, उतरां व्हडत्या मोगान तुवें आमचो मोग केलोय आनी तुज्या एकल्याच पुताक आमकां दिलोय. ताच्या संपूर्ण बलिदानांत ताका एकवटोन आमी तुका मानता तसलें देणें जावंक निर्मी या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्परातां इबागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी सासणांच्या देवा, सोर कालयेन सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की खुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या खोणवळांतले व्हांवलें रोगोत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्कारांची पवित्र सोबेक फुटली झोर. सोडवणीचे जोरींत संतोशान तान बागोवच्याक आपल्या विदलोल्या काळजांत सोडवणार सगल्या मनशांक आपयता. देखून आतां देवदूतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक करोराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गोट पोरगोटुया. सोम्याची तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी यात्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिचे पोती बागयोन झुजे बागयोन दौरून दूत आनी सर्व कालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर
सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदेदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक Amen. एकवटांत जेजूक आमी सगळीं जाणां रावन ह्या मिसान वांटो घेवन आतां जियेत हांव. सगळीं आमची इंतेसां मनांत दवरया. जाणेन आमकां कितलें बरेंपण दाखयल्लें आसा तांचे आमी उपकारी जावन तांचे पासून आमी मागया आनी सगळ्या जाणांक आमच्या काळजांत धरून म्हणया, आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुशीच सासणाच्या सासणां. सुम्यान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरून दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. ओत्मीकपणान तरी जेजूक आमी घेवंक हें मागणें म्हणया आनी आमी ताका आमच्या काळजांत स्विकारया. मोगाळ जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी तुका हांव वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सरशिल्लो कोट सुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. पेज 54 D13. गेदोनिया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें.
तुजे खुशे पोरमणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. मागुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवन खालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता. तुजे अप्रमीत काकळुतीन ह्या संवसारांत जेजूचें सारकें आमचें काळजांत कोंचोय आनी स्वर्गांत ताचे मोहिमेची भागीदार आमकां कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, तुमकां हांव वंदितां, कित्याक दर दिसा तुमी वांटो घेतात ह्या मिसान आनी जें देव आमकां शिकयता तें तुमी पाळूंक लागल्यात आनी तुमचें जिवीत अदीक आनी अदीक जेजूचे कृपेन बरोवन तें बरे भाशेन जिवंक लागल्यात. तर आमी सायबीण मांय कडेन मागया. ह्या नोयनाच्या दिसांनी एक नोयनाचो भाग आसा, तातूंत वांटो घेवया. निश्कलंक माये, कोणाच्यान तुजें वर्णन करूंक जायत. सर्गीचो राजा तुजे उदोरी संवसारांत आयलो. जेजूक तुज्या कुसव्यांत हाडून तुवें ताका मनशाची कूड घेवपाक तुजी आख्खी जीण भेटयली. आंकवार देवाचे माये, आमी तुका वाखाणटाव आनी वर्णिताव. जेजूक तुवें तुज्या कुसव्यांत हाडून तुवें ताका मनशाची कूड दिवपाक तुजी आख्खी जीण भेटयली. आंकवार देवाचे माये, आमी तुजी तुस्त कोत्ताव आनी तुका वाखाणटाव. तूं जी तुज्या पवित्र पुता सांगाता स्वर्गा राज्यांत जियेताय आमचें दादोसपण. तूं जी सासणीक उजवाडाची किरणां फंकारताय आमची वाट दाखयणार. तुज्या पवित्र पुताचो अदीक आनी अदीक मोग करूंक तूं आमकां शिकय. ताका आमचो राजा कसो आनी तुका आमची राणी कशी मांडून सर्गीच्या बापा आनी संवसारांतल्या मनशा कोळा मदेकोत तो आमचो शराती. आमच्या सुम्या आनी आमा पातक्यांक मदेकोत तूं आमची शरातीन. जेजू आमची वाट आनी तूं ते वाटेचें दार. दाविदाच्या कुळाच्या चकमकीत फुलां तुज्या उदोरी आमचो रोचणार, आमचो सोडवणणार जावपाक पावलो. सगळ्या जिणेचो देव तुज्या कुसव्यांत रिगलो. देव हो सगळ्यांक पोसता, ताका तुवें तुज्या ओड्ड्यांतल्यान पोसलोय. सगळी पिळगा तुका सुभागी म्हणून पाचारता. तुज्या आवयपणाचो मोग आमान तुज्या किरकोळ पुतां दुवांक सोवें दाखय आनी आमकां सासणाच्या सुखाक पावय. आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर शेठायेंसा वस्तुल्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूं. तुमचे सवे आनी आसूं. सोर पुदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां जेजूचो मोग करूंक धाडटा. देवाचे वडकार. पेज 229 T61.